विसावो भाग शावेराचो देशी आणि आदिवासी समाजाचेर प्रभाव। सगळ्यांक नमस्कार। ह्या भागांत आम्ही सान फ्रांसिस शावेराच्या देशी आणि आदिवासी समाजाकडेन केल्ल्या संवादात खोलायेन पावतात। सान फ्रांसिस शावेराच्या मिशनरी वावरांत विंगड देशी आणि आदिवासी समाजाकडेन संबंधित रावपाचो आस्पाव आशिल्लो। ताची पद्धत फकत धर्मांतर करप न्हय, तर थळाव्या संस्कृतायांक क्रिस्तांव धर्माच्या चौकटींतल्यान समजून घेवन तांकां आदर दिवप आनी एकठांय हाडप असो आशिल्लो। सांस्कृतीक एकात्मता आनी समजूत, देशी संस्कृतायांक मान्यताय दिवप आनी ताका आदर दिवप हें म्हत्व शावेराक समजलें। ह्या समाजांतल्या परंपरेक आनी मूल्यांक आदर दिवपी आनी तांकां प्रतिध्वनीत अशे तरेन क्रिस्तांव शिकवणेक एकठांय हाडपाचो ताणें यत्न केलो। देशी परंपरा सांबाळप, शावेराच्या पद्दतीन देशी संस्कृताय नाकारपाचो यत्न केल्लो ना, पूण कांय नैतीक, समाजीक आनी संस्कृतीक घटक क्रिस्तांव भावार्थांत सांबाळून दवरून एकठांय करून एक संसदात्मक सह अस्तित्व निर्माण करपाचो हेतू आशिल्लो। भास आनी संस्कृतीक अनुकूलन, शावेराच्या पद्दतीन थळावी भासो आनी चालीरिती शिकोवप, प्रभावी संवाद सादप आनी देशी समाजा कडेन विस्वास स्थापन करप हांचो आस्पाव आशिल्लो। ह्या अनुकूलाक लागून क्रिस्तांव संदेशाची चड खोलायेन समजूत आनी मान्यताय मेळ्ळी। क्रिस्तांव धर्माचें देशीपण, शावेराच्या यत्नाक लागून क्रिस्तांव धर्माचें देशीपण जालें। हो भावार्थ लादलो ना, पूण थळाव्या संस्कृतायांक आस्पावी पद्दतीन सादर केलो, जाका लागून तो चड संबंदीत आनी देशी समाजाक सुलभ जालो। देशी श्रद्धा पद्दतीचेर टिकपी परिणाम, शावेराच्या वावराचो देशी भावार्थ पद्दतीचेर टिकपी परिणाम जालो। देशी आध्यात्मिकतेचे कांय अंग क्रिस्तांव धर्माच्या वेव्हारांत एकठांय करून ह्या समाजाचो धार्मीक अनुभव समृद्ध जालो। देशी क्रिस्तांव समाजाची निर्मिती, शावेराच्या पद्दतीक लागून थळावे क्रिस्तांव समाज तयार जाले। तातूंत थळाव्या लोकांची संस्कृतीक अस्मिताय आनी परंपरा दाखोवपी पद्दतीन क्रिस्तांव भावार्थ चालीक आयलो। एकात्मता आनी आदर हांचो दायज, शावेरान देशी आनी आदिवासी समाजा कडेन केल्ल्या वावराचें दायज ताच्या एकात्मता आनी आदराच्या पद्दतींत आसा। तातूंत संस्कृताय यांच्या परस्पर समृद्धीचेर भर दिला। एकमेव जिणे पद्दत लादचे परस, सान फ्रांसिस शावेराच्या थळाव्या आनी आदिवासी समाजा कडेन केल्ल्या संवादांतल्यान मिशनरी वावराची एक वेगळीच पद्दत दिसून येता। सान फ्रांसिस शावेराच्या थळाव्या आनी आदिवासी समाजा कडेन केल्ल्या संवादांतल्यान मिशनरी वावराची एक वेगळीच पद्दत दिसून येता। थळाव्या संस्कृतायांची जतनाय घेवपाच्या आनी क्रिस्तांव धर्मा कडेन एकठांय हाडपाच्या ताच्या यत्नांनी परस्पर आदाराचेर भर दिल्लो आनी ताका लागून ह्या विंगड समाजा भितर क्रिस्तांव भावार्थाची वाड जाली। ह्या एपिसोडा खातीर म्हज्या वांगडा आयलोल्या खातीर तुमचे उपकार। सांस्कृतीक एकात्मते विशीं शावेराची पद्दत विंगड परंपरेक आदर दिवपाची गोवाय म्हणून उबी रावता। हें एक मुखेल तत्व जाका लागून क्रिस्तांव धर्माक देशी संस्कृताये कडेन सुसंवादान सह अस्तित्व मेळ्ळें।